बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो वो एकवट सदांच तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. भावा बहिणीनो, एक 5 मिनिटां पयलें जें कितें हांवें आयकल्लें तें हांव तुमचे मुखार दवरतां. हें आमच्या बहिणीन स्विनीन म्हाका सांगिल्लें. ताजो डॅडी, ताका रिक्षा आसा, केन्नाय ती मुल्की रेत्रेक आयल्या वेळार रिक्षाचेर मुल्की हायवेचेर ल्हानशें एक च्याचें दुकान आसा खंय, ल्हानशें तगडांगाल. आनी थंयसर च्या पिवंक गेल्ल्या वेळार हांगा येवच्या पयलें थंयसर च्या करनेवचो तो भाव ताचो शिरो पुगोवन रगत वळतालें, वेरिकोस वेन्स पिडा. आनी त्या पिडेन तो वळवळतना ताका बँडेज घाल्लें. डॉक्टराशी गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान खाली बँडेज घालून बांदिल्लें, पूण तें रगत येवचें रावनातलें. ताका ह्या भयणीच्या डॅडीन सांगलें खंय, तूं जेजूक सत मानता जाल्यार हांव तुका एक वकात दिता. तूं जेजू खंडीत तुका गूण करता म्हणून वळखताय जाल्यार, सत मानता जाल्यार हांव तुका एक वकात आनी दिता म्हणलो खंय. आनी तशें हांगात हांव ताणें आमचें हिलिंग टच तेल बेंजार केल्लें तेल ताका व्हरून दिलें. आनी बहीण म्हाका सांगता, एक दीस ताका त्या हिंदू भावाक हांगा येवन साक्ष दिवंक जाय खंय. तें तेल जेजूच्या नांवान बाबार्थान ताणें सारोवन ताजी वेरिकोस पिडा म्हणजे रगत व्हांवचें संपूर्ण तरान बंद जाला आनी तो संपूर्ण तरान गुण जाला. आनी हांगासर एक दीस ताच्याच डॅडी सांगता येवन हांगा रेत्रे वेळार ताका साक्ष दिवंक जाय खंय. आमी आत्तां 5 मिनटां पयलें आयकल्ली गजाल. कसो बरो जालो तो भाव, हिंदू भाव कसो बरो जालो. कोणाचेर पातयेनी ताका? तेलाचेर. वय मू तें तेल कोणाच्या नांवान ताणें वापरलें. आनी तें तेल जेजूच्या नांवान वापरूंक कोणें ताका सांगलें? जेजूक वळखल्या आनी एका जेजूच्या भुरग्यान. वय मू विधमिता तेदाळस घडतात भाव भयणीन. तुमचो भरवसो मनशांचेर नाका. जेजूक वळखल्या मनशा मुखांतर तुमी जेजू अशी येया, खंडी जावन तुमकां बरें जाता. जेजूक वळखली आमी हेरांक कोणा अशी हाडिजे आमी तांकां जेजू अशी हाडिजे. आनी आज तेंचा आज आमी आयकतले आयच्या 3 वाचपांनी. जेजू अशी आयिल्ली, जेजूक वळखली, जेजूक सतमानची खाली आतांनी फाटी वचनात. बदलाक ताका सतमान्या, कोणाक? जेरीक ताका सतमानत्या. तो रेती दिता तो भाऊ ताका न्ही, ताका सतमान्या. थंय आनी कडेन रेती दिता तो आनी एक पाद्र्याक. कांय जायना. आज तुवें आनी हांवें सतमान दिवचें कोणाक? कोणाक? जेजूक. आनी सुखान आसतना तूं आनी हांव आमी सत मानता तर आमी जागे बदलीचे म्हणना माजरा बरी. आमी आका ताका हांका तांका बदलीचे म्हणना. आमी येता कोणाच्या पांयां तळा? जेजूच्या. तशें एक पटी बसार येताना कोणें म्हळें की एका भयणीक हांगा केदाळे रेत्रे घेवच्या भयणीक, ओ तूं जेरीसरशी येताय गी म्हणून. ताका त्या भयणीन म्हळें की हांव जेरीसरशी वचना, हांव जेजूसरशी येता म्हळें खंय. ताका काडल्या उतरा सोकडा मुखार बसर व्हडल्यान, ओ जेरी तुजो देव गी म्हणाली. जेरी म्हजो देव न्ही, जेरी आमकां सगळ्यांक देवा सवय एकवटान जिवंक, देवाच्या उतरा मुखांतर जेजू सवय एकवटान जिवंक, जेजू सवय रावंक शिकयता म्हणाली खंय. सारकी जाप तिणें दिली. देखून तुमी हांगा म्हाका मेळूंक येनात, आयल्यार कांय प्रयोजन ना. पूण देवाचे उतार आमी दिवचे, ते देवाचे उतार आयकून कोणाक मेळूंक येतात? जेजूक मेळूंक येतात. कोणाक सत मानूंक येतात? जेजूक सत मानूंक येतात. कोणाचो आदार जोडूंक येतात? जेजूचो आदार जोडूंक येतात. देखून ह्या घडी आमी सक्कड सांगता, आमचो भावार्थ जेजूचे दवरया, खंडी जावन ताचो आदार आशिर्वाद आमकां मेळटलो. देखून खंय चुकोवन तो भावार्थ बरोसो पातयेन आमी मनशाचेर दवरल्या तर ताचे लागीं बक्षणे मागया.
आणि मनशांक जर तर ताची वळख दिवच्या बदलाक आमी कोणाची वळख दिवन तांकां कांय जेजूतान पयस केला तर एकामेका लागच्या बक्षाने मागे आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थूया बापा सर्गीच्या बापा मोगाच्या बापा आम्हा सर्वांच्या आम्ही तुझी भुरगीं तुझी रचना देखून आमचो तूं व्हरतो मोग करताय देखून सुमिया तुका खऱ्या निजा देवाक वळखून तुज्या मोगांत आनी वेंगेंत येवंक आनी तुका सत मानूंक आनी तुका उलो मारूंक हांगा आसल्या आम्हा सर्वांक तूं तुज्या उतरां मुखांत तयार कर आनी त्याच खऱ्या भावार्थान तुका उलो मारता आसतना तुज्या मुखांत जोडलेलो तो आदार आनी आशिर्वाद आमी हेरां सगळें वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे येरेमियाच्या पुस्तकांत वाचप आवासवार 31 वोळ 7-9 सुरेस्पोर असे म्हणटा जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा राष्ट्रांच्या पुढाऱ्या पासत ताळे उबारा परगट करा स्तुती करा बोब मारा सोरेस्पोरान आपल्या परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो पृथ्वेच्या पयसल्या सीमांत हांव
हांव तांकां एकठांय करतलो. तांचे मदें खुरडी आनी तोंटी, गर्भेस्त तशें प्रासूतपणाक पावुल्ल्यो स्त्रियो, एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो. दुकां गळोवन ती भायर सरतलीं. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ती आदलोन पडनात, तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापोय आनी हेफ्रायीम म्हजो मालगडो पूत. देवाचें उतार्ये. देवाचे वडपकार. जिवीत तेरे देवाचे, सड आनी सड मोलाचे. जिवीत तेणे देवाचे, सड आनी सड मोलाचे. जिवीत मोगाचे, जिवीत कुरपेचे, जिवीत ससना ते बाळचे. जीवित मोगाचे, जीवित कुरपेचे, जीवित सजना ते बाचे. जीवित तेणे देवाचे, सड आनी सड मोलाचे. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वोळ 1-6 पर्यंत. हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशां मदलो विंचून काडटात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पदका खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ल्या निमती नेणाऱ्यांक आनी चुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाई दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकाये लागून जशें परचेच्या पदका पासत तशें आपल्याच पदकां खातीर ताणें बलिदानां भेटयचय. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां, तूं ससनाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगासो सदांच बाळसो, ससली जिवीत दिवचो. सर्गी देवे सर्वताकसो, मोग सदिसो म्यासो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर्ट तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सामार्का परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. सामार्काचो वांझेल आवस्वर 10 वोळ 40-50-2 पर्यंत. सेंट मार्क्स Gospel chapter 10 verses 46-52. जेजू कुरड्या बर्तिमेवाक दिश्ट दिता. अशें जेजू आनी ताचे शिष्य एरिकोक येवन पावले. उपरांत एरिको तावन आपल्या शिष्यां सांगात तो भायर सरून वेता आसतना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेदवा तिमेवाचो पूत बर्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो.
नाझारेतचो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतस. दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो भोप मारूंक लागलो. साबार आनी ताका तोंडाम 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 म्हणून बेश्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान भोप मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्या ताणें आपलो शेलो कान उडयलो आनी सट्टकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताजे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका घुवन केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर ये वाखणनी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांव नेना, पूण थोडे फावटी हांव निजायकी मीत पावता. फाटल्या जायत्या वर्सां हांवें जायते फावटी देवाचे उतर वाचल्यारी, जायते फावटी वाचल्यारी थोड्यो संगती म्हाका आतां उगडाप्यो जाल्ल्या बरी त्या दाळा जावंक ना. थोड्याच दिसां पयलें हांव मागण्यार आसतना जेजून म्हज्या मतीन घालें. बायबलांतली पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां. प्रत्येक जण कालच्या दिसा मागण्याक आयिल्ल्या 130 जाणां पैकी 130 जाणां पैकी जायतीं ल्हान भुरगीं आसलीं. आनी हांव त्या भुरग्यां खातीर मागतना जेजून म्हज्या मतीन घालें पवित्र पुस्तकांतले उतार. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात. जेजून म्हणलें उतरां, वय मू कोणें म्हणली? ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी हाडा, तांकां आडयनाकात. वय मू तांकां आडयल्लें कोणें? तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात जाल्यार तांकां आडयल्लें कोणें? कोणें? शिसांनी. शिस म्हळ्यार कोण आतां? हांव एकच फावटी तटक्क जालो. हे म्हज्या मतीन जेजून घालतना हांव एकच फावटी तटक्क जालो. जेजू म्हणटा ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां. आतां जेजू मुखार ल्हान भुरगीं म्हळ्यार कोण? जेजू मुखार ल्हान भुरगीं म्हळ्यार कोण? ल्हानची, मनकुली, नेणटी, बळशी, दूद खावची, 4 पांयांनी चलची. या जेजू मुखार ल्हान भुरगीं कोण? देवाची सर भुरगीं. वय मू जेजू म्हळ्यार तांकां म्हजे सरशी येवंक सोडा, आडयनाकात. आज जेजू सरशी येताना जल्मातावन कुड्डो जावन आसलो बर्तिमाई, जेजू सरशी येताना दोळे आसले, दिश्ट आसले. कुड्डो बर्तिमाई जेजूक उलो मारताना कितें म्हणून उलो मारलो ताणें? ऐका आयच्या वाचपांत मॅथ्यू 10:46. अशें जेजू आनी ताचे शिष्य एरिकोक येवन पावले. जेजू आसा, जेजूच्या सांगात ताचे शिष्य आसात, ते एरिको येवन पावले. उपरांत एरिको तावन आपल्या शिष्यां सांगाता तो बायसन वेताना लोकांचो ओड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो म्हणल्या नांवाचो
एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. एकलो कुर्डो बर्तिमेव मार्गार बसून भीक मागतलो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतस. ताका कळ्ळें जेजू त्या वाटेन येता. जेजू हांव बसल्या वाटेन येता. जेजू म्हज्या मुखल्यान वता म्हूण कळिल्लेंच. दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. कोणाक उलो मारलो ताणे? कुरड्या बार्तिमायेन भीक मागच्या बार्तिमायेन मार्गार देगेन बसून असल्या बार्तिमायेन कोणाक बोब मारली? कोणाक बोब मारली? लोकांक बोब मारूना. हे जेजूच्या शिसांक बोब मारूना. जेजूक बोब मारले आनी कितें म्हळें? दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणतो. जेजूक उलो मारताना भोंवतणी आसलो लोक कितें म्हणटा? म्हणून व्हडल्या ताळ्यान लोवनी जेजूक आयकूनच्या बरी व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारताना सबारांनी ताका तोंड धांप म्हणून बेस्टायलो. ताका कितें केलें? सबारांनी कितें केलें? तोंड धांप. तोंड तुजें? आज तुमकां इतलें सांगूंक आशेता भावा भयणीनो, जेजू सशी येताना जर तर तुमकां कोणी तोंड धांप म्हणटात, जेजू सशी येताना जर तर तुमकां कोणी आडयतात आनी त्या बियान तुमी जेजू सशी येवंक फाटीं सरतात, जेजूचान जावचें बरेपण तुमी होगडायतात. त्या देखून आज हांव तुमकां साक्ष जावन सांगता, जेजू सशी येवंक म्हाका कोणे आडयला तांकां हांव लोटून जेजू सशी आयला. जेजू सांगता रावंक कोणे म्हाका आडवरला, या जेजू सांगता जिवंक कोणे म्हाका आडयला तांकां हांवें देगेक लोटून हांव जेजू सशी आयला आनी रावला आनी ताजो आदार हांवें सोडला. आनी जर तर तुमकां जेजू सशी येतल्यांक कोणी आडयतात, ह्या कोणी तुमकां तोंड धांप म्हणटात, उलय नाका म्हणटात, पोळय नाका म्हणटात, वसा नाका म्हणटात, लुकसाण कोणाक? लुकसाण कोणाक? ताजे सवय आशिल्ल्यांक ताजे सवय नासलेल्यांक. सांगा. तोंड धांप. लोकांनी सांगलें तोंड धांप, पूण तांणी तोंड धांपलें गी. मुखार आयका. सबारांनी ताका तोंड धांप म्हणून बेस्टायलो. ताका सांगलें तोंड धांप म्हणून बेस्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता, पूण ताणें उलो करचें रावोंक ना. दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. आनीकी तुमकां देवाचो आदार जाय. आचें ताचें आंचें तांचें गण्य करिनाकात. म्हाका आतां आनी एक खबर आयकूंक मेळ्ळी. केदाळे रेत्री घेवची भाव भयणी तांची शेजारची तांकां केदाळे दुर्स जाताली, तांच्या विशयान कोडी काडटाली. आज तीन येवन पावल्यान खंय. हांकां जाल्लें बरेपण, हांकां देवान दिल्ली कितें म्हणटा शांती समाधान संतोष, हांच्या कुटुंबांत असलो मोग मायपास हांकां जाल्ली ती विचमेता आसर्या न्ही. देखून कोणाचें आयकून जर तर तुमी ताजे सशी येवंक फाटीं सरतात, देखून आयच्या पयल्या वचपान कितें ताणें बसयलां तें तुमी होगडायतात. जेरेमियाच्या बुकांत 31:7-9 चिंतून आयका. कोण जेजू सशी येता, कोणाक जेजू सशी हाडटात, ते कशे पाटी वेतात म्हणलें समजून घे. आयका. कित्याक सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांव न्ही, हे देवाचें उतर. सर्वेस्पोर देव तुमकां अशें म्हणटा. जाकोबा म्हणजे इस्रायला, म्हणजे देवान विसलेल्या. जाकोबा पासत उल्हासान बोब मारा. हांवें विसून काडलेल्या म्हज्या सेवका पासत साकरा पासत तुमी बोब मारा. राष्ट्राच्या फुडाऱ्या पासत ताळे उबारा. आनी कोण राष्ट्राचे फुडारी आसात तांचे पासत तुमी व्हडल्यान ताळे उबारा. परगट करा. स्तुती करा. बोब मारा. सर्वेस्परान आपले परजेची, इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांची सडवण केल्या. देखून कोणा सोडवून मेळ्ळ्या बोब मारा. कोणा देवाची कृपा लाभल्या स्तुती करा. देवाची कोणाक वळख जावन जेजू सशी येवंक कोणा फावो जाला तुमी परगट करा, ताळे उबारा. कित्याक इस्रायलच्या उरलेल्या लोकांची सडवण केल्या. सडवण केल्या. आनी पळया,
उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो. वय गेनेंगी पळ्या भाव भयणीनो, देवाचे वता सत हांव तांकां हाडटलो. म्हजे सरशी हांव तांकां हाडटलो. म्हजे सरशी येवची वाट हांव तांकां दाखयतलो. आनी पृथ्वेच्या पयशिला शिमातावन हांव तांकां एकठांय करतलो. पयस तावन हांव तांकां एकठांय करतलो. आनी तांचे मदें कुरडी आनी थोंटी कोण येताना बरी बरी येतात की जेजूसाची म्हणजे पळय बरी बरी येतात की कुरडी तोंटी मोनी आनी काले पिडे आसता तल्यांक तडटली. आनी गर्भस्थ तशें प्रस्तुतपणाक पावलेल्यो कोण स्त्रियो गर्भस्थ आनी साबार जाणी ह्या दिसांनी जायते कॉल म्हाका जायते जाणांक मेळटात. फादर डाक्टरान अशें सांगलां फादर भुरग्याक काही बरें जावचें ना पयलेंच काडीचे पडात फादर कितलीं जाणां आज जायत्यांक भुरग्याचें देणे मेळना पूण 5व्या म्हयन्या 6 म्हयन्यांतच कितें बीपी चड जावन गी प्रेशर चड जावन गी ह्या भुरग्याचें वाडवळ नासतना गी आनी कितें कितें गी म्हणून पळय देवाचें उतार सांगता गर्भस्थ आसलेलीं येतलीं प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो धांवन येतल्यो. एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो. तर असो लोक येतालो पिडेस्त मात्र न्ही काम नासलेलीं काम गेल्लीं सोयरीको तुटिल्लीं काजार तुटिल्लीं आनी कितें गोवाक सोडिल्लीं ह्या गोवान सोडिल्लीं सगळीं येतलीं कोणा सरशी फादर जेरी सरशी ताणें ऑफिस उक्तें केलां एडवर्टायजमेंट घाला वय मू सगळो तुमचे प्रॉब्लेम्स हांव सॉल्व करता म्हणा वय मू कोणा सरशी संवसारांतले मनीस तुमकां ताजे तावन जावचें बरेंपण आडयतना तुमी तें जोडूंक तुमकां अडकळ हाडटाना भाव भयणीनो कश्ट तुमचेर येतले पिडा तुमचेर येतली आनी तुमकां खंयसरी तुमकां बुजोवन मेळचें ना. ते दाळा तुमकां पळय वचनाका म्हणटाले ते तुमकां कांय आदार दिवचे नात तुमकां बुजोवन दिवचे नात. आनी त्या दाळा तुमच्या आकांता वेळार तुमकां येचें पडटलें देखून पयलेंच आयल्यार आमी ताच्या हातांत छबीत पयलेंच ताचे सवय आसल्यार कांय बेंबिरान नासतना ताजो आदार आशिर्वाद करप आमकां केन्नाय देखून आयिल्लें की तो खाली हातांनी पाटी धाडिना मुखार ऐका. दुखां गळोवन ती भायर सरतली दुखां गळोवन रोडोवन ती येतली बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ताच्या पांया तळ आयिल्ल्यांक हांव बुजवून दितलो आनी तांकां बरें करना पाटीन धाडटलो. कोण बरें करता तुका आनी म्हाका सांगा. हांव तुमकां एक दाखलो दिता. परच्या ब्रेस्तारा सकाळीं तो सांज म्हणसर 18 घरांनी मागणें जावन आनी परच्या ब्रेस्तार आमकां जायते कडेन मागोवंक पडलें. खंयसर सैतानाची हें आसा कामां आसा थंय काळोख आसा थंय एका जाग्यार सोरोप येता म्हणून आनी 1-2 जाग्यांनी थंय रडल्यो आनी एका जाग्यार त्या रडले कितें कातरले म्हणून ताका पिडा आयल्या आनी एका जाग्यार कितें माट करनान दवरलां अशें तेंच काम म्हाका सकाळीं तावन सांज पर्यंत देवाच्या उतरान आनी देवाच्या कृपेन म्हणल्यार बरी झुजोंक. आनी अख्खो दीस आमी पयन करतना 150 किलोमीटर म्हणजे पयन जालां ड्रायव्हिंग करून जालां. 2 पटी एक पटी गाडी धाडली आनी एक पटी गाडी तिके पोंडाक गेली आनी जाल्यारय आमी धैर्यान सोम्या तूं आमचे सोय आसाय तूं आमकां राखताय सांबाळताय सगळो दीस मागणें करन सांजेर घरा पावतना पुरा सानेन राती न्हिदोंक येताना दोनी बावळे कठीण दुखतात आनी पँक काडी पार्टी एकदम दूख सुरू जालें म्हाका मध्यान रातीर पोडापोड केन्नाय जावंक नातलें. हांवें सांगलें सोम्या आज ताजे विरोध आमी झुजल्या तुज्या नांवान आमी मागोवन ह्या सर घरांनी तुज्या नांवान तांकां तुजो आदार बसोवन आयल्या देखून ह्या घडये म्हाका दोस्ता न्ही हांव तुका आपयता आनी कोणाक आपयना. हांवें सोम्याक उलो मारलो आनी सांगलें सोम्या तूं जैत तेवंत तुज्या नांवान आसा आमकां जैत तुज्या नांवांत आसा आमकां भलायकी तुज्या नांवान आसा आमकां संपूर्ण सुटका सोडून म्हणून मोद्यान रातीर उठोवन मागोवंक सुरू केलें. मागता मागतानाच म्हाका न्हीद पडली. सकाळीं उठतना बावळ्यांची दूख ना पाटीची दूख ना पेंगटाची दूख ना. काल मागणें सोलोन मेले आज हांगा तुमच्या मुखार हांव उबो आसा सर रितीन जेजून ताका उलो मारलेल्या वेळार आपडलें आनी गूण केलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तुम्ही जाल्यार म्हणटाले फादर डाक्टराचो शिवरा वसा गुळयो काण घेया पेन किलर काण घेया काही मसाज करा नाजाल्यार कोणाक सांगून येयलें रगडया निंगी पुरे ताणेंच केलें. कोणें केलें हांव कोणा सरशीं गेलो आनी जेजू कितें म्हणटा
नवी वळ परत्यान ऐका, दुःखां गळोवन ती म्हजे सरशी येतली आनी दुखां गळोवन ती भायर सरतली. भायर सरतली. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडतलो. बुजवून दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ती आदलोन पडनात तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी व्हरतलो. म्हजे सरशी आयिल्ल्या उपरांत म्हजे तावन म्हाका मेळून पाटी वताना आदलोन पडान अशें सरळ मार्गान हांव तांकां व्हरतलो. कोण आदलोन पडटात? कोण ताका मेळोंक नात? कोण ताची सरशी येवंक नात? कोणाक ताची कृपा लाभोंक ना? ती आदलोन पडटात, दोनीचेर पांय दवरतात. आनी आखांदा वेळार ताचे सरशी येवच्या बदलाक कोणेंगी सांगलें थंय गेल्यार जाता, क्रिस्तांव सोतो पोर एकली आयली आनी म्हाका म्हणटा हांगा पोरसोनवर आयिल्ली ना, ताणें येवन काडटा म्हळा फादर, ताणें येवन काडटा म्हळा. ताणें ताच्या बापायन येवन काडूंक जायना म्हळें हांवें. ताका घट्ट धरा. हांकां ब्रेस्तारान सांगलें आज आयले हांव हांगा मागणें केलें, तुमी जर तर जेजू थंय घट जायनात, धैर्य तुमकां जेजू तावन, उजवाड तुमकां जेजू तावन, कृपा तुमकां जेजू तावन आनी संपूर्ण पवित्रत्मे सकत तुमकां जेजू तावन मेळना तर फादर जेरी येवन गेल्ल्या वरी तुमकां कांय जायना, भियेनाकात. म्हजें धैर्य म्हाका आसा. आनी कितें तें शुद्ध करचें आनी नितळ करचें, मागचें, बेसांव घालचें, तुमकां धैर्य दिवचें काम आमी केलां. पूण आतां तुमी जेजूक लागीं सरात जाय. हांवें सांगलें तांकां आच्या बियान घरा बसल्या कांय जायना, आनी 4 वंटांनी करतली. देखून ओडोला हांवें तुमकां सांगलें रक्षक कवच, समाधान हाडटा तें देवाचें उतार. देखून हांव केदां तुमकां सांगता देवाचें उतार हांगा दिवंक सुरू करतना येवन फावा, गळाय करिनाकात, निमाणे घडी येनाकात. कित्याक देवाचें उतार आयकल्ल्या वेळार तुमकां कोणा तें भावार्थ? जेजू तें भावार्थ. आनी देवाचें उतार आयकून हांव तुमकां सांगाता घेवन मागतना आमी कोणाक लागीं मागता? कोणा लागीं मागता? सुख आनी म्हजे लागीं मागनाकात. आमी तुमकां सांगाता घेवन कोणा कडेन मागता? देखून शुक्रारच्या मागण्या वेळार सगळ्यांक सांगाता घेवन तुमच्या सांगाता रावन तुमच्या गरजां खातीर आमी जेजूक उलो मारता. आनी देखून तूं जायत्यां कितलें बरें पड. आनी एक साक्ष आत्तां वाचून सांगली, शुक्रारच्या मागण्या वेळार ती आयिल्ली. चिकनांतलो भुरगो कांय समजनातलें ताका, परिक्षा बरोवन सक्कट परिक्षेन पास जालो. डाक्टरान सांगलें ना तुका हें जालां तें जालां, अलर्जी जाल्या. मागलें सांगाता आमी, वचून तपासणी करतना सगळें गुण जालां पळय. आनी देखून भाव भयणीनो, हें सत आयच्या दुसऱ्या वचपान आमकां उखोलन दाखयलां. तो श्रेष्ठ याजक कोण ऐका, आयच्या दुसऱ्या वचपांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता, अवस्वर 5 वळी 1 तावन श्रेष्ठ याजक तो मेल्किसेदेकासाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ याजक कोण तो ऐका. हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडतात. आनी दुसरे याजक आसा तांकां मनशा मदलो विंचून काडल्यात. आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातका खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. पळया भाव भयणीनो, हें उतार आतां वाचतना म्हाका पोर ब्रेस्तारा जाल्ली एक गजाल हांव तुमकां सांगता. त्या घरांत आमी गेल्या मागण्याक 4 तकल्यो आसात. त्या घरांत मलगडो मनीस सदांय तो देवाचें उतार आयकता बिगजेचेर. ताका दोळ्यांची दिश्ट गैरी जाल्यार कोण कितें कळना, पूण कान सारके आयकतात. ताची प्राय 90 वर्सां, 90 वर्सां. आनी ताची धूव आसली. तिची भुरगीं सकट काजार जावन तिका नात्रां आसात. आनी तिच्या भावाची धूव आसली, म्हळ्यार त्या आबाची नात. आनी तिकाय काजार जाला आनी तिचो पूत आसलो धाकटो. 4 तकल्यो आसल्यो. आनी थंयसर त्या घरा मागण्या जाल्ल्या उपरांत त्या आबाक पळयता ताच्या तोंडार कितें परजळ. ह्या प्रायर 90 वर्साच्या प्रायर कितलो तो परस जळटा म्हणना. ताका हांवें धैर्यान सांगलें बाबा निजायकी तुजें तें हांव पळयतां तें सादेपण कालतेपण म्हणटाना देवाचे आशिर्वाद म्हणालो. हांवें सांगलें देवाचे आशिर्वाद कोणाक मेळटा? लांबावक आवय बापायचो मोग केल्ल्यांक मेळटा आनी बरें आदारलेल्यांक मेळटा. तेंच तुका फावो जाला म्हळें. अशें पुराय तांकां बुजोवन दिवन एक 20 मिनटां 25 मिनटां मागण्या जाल्ल्या उपरांत ताची धूव म्हाका म्हणटा, ती बॉम्बे आसली पयलीं, आतां बापायक पळोवच्या खातीर बापाय सांगत आसा. ती म्हणटा फादर आमच्या कश्ट आकांता वेळा आपयल्या कोण येता फादर? आमकां बुजोवन दिवंक कोण येता फादर? आमच्या खातीर मागोवंक कोण येता फादर? आनी घर तांचे लागींच आसा इगर्जीक आनी तांच्या घराक खाली मारोग मात. ती म्हणटा
अशें येवन आमकां देवाचे उतार दिवन आमकां धैर्य दिवन आमच्या खातीर मागोवंक कोण येता फादर म्हणाले. म्हाका विस्मीत दिसलें. तरी पवित्र पुस्तका प्रमाणे देवान विसल्यात याजाक कोणा खातीर? हे उतार बरें वाचा आनी देवान विसलेल्या याजाकांक वचून तिके सांगा, तुमकां विसला देवान आमचे खातीर, तुमकां नमेरला देवान आमचे खातीर. कित्याक? मुखार ऐका. तोस अस्क जाल्ले नाही, नेमती ताचे पयले विंचून काडटात थंय जावन मनशाचे तर्फेन आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातका खातीर काणिको आनी बलिदाना भेटो भावा नेमता. बहिणीनो, हिंदू भावा बहिणीच्या गुरुची बरी आम्ही 24 वरां निजायक पळोवंक गेल्यार देवान न मेरलेले याजक ताच्या लोकां खातीर परजे खातीर 24 वरां तुम लोकांच्या पदका खातीर आपल्या पदका खातीर देवाक निरंतरी काणिको भेटोवंक, बलिदाना भेटोवंक, स्तुती करूंक, आराधन करूंक आनी ताका वाखाणूंक बसा जाय. देवाच्या उतरां प्रमाणे, देवाच्या उतरां प्रमाणे देवान न मेरलेल्या हर एका याजकाचें काम तें. हांव सुखी दाखोवन दिना, पूण आज देवाच्या उतरां प्रमाणे आमची मौनां उक्ती जावन दीत. आनी कोण तें करता ताका तुमी आडयतात न्ही. कोण लोकांच्या सुखादुखांत वांटेले जातात आनी करूं नजो न्ही. तुमकां वेळ ना न्ही. आनी कोण करतात तांकां अधिकार ना. पर एकलो भाव गोंयांत ताणें म्हज्यो DVD वचून त्या याजकांक दिल्यो, आयक म्हळें. दुसऱ्या दिसा ये म्हणल्यार गेलो. दुसऱ्या दिसा तो म्हणालो ना पळोवंक ना, तूं आनी एक दीस सोडणी ये म्हणून. तिसऱ्या दिसा गेलो. ते जाल्यार ताणें पळयल्ली. हांवें कांय करूंक जायना सायब, हांव तुका विगारा सरशी व्हरता म्हणून विगारा सरशी व्हेलें ताका. विगारा सरशी व्हरताना विगारान म्हळें खंय, तूं खंय येताय? हांव फादर जिरचे रित्रेक येता. कित्याक येताय? तो देवाचें उतर दिता आमकां आनी देवा सरशी हाडटा आमकां. ताका देवाचें उतार दिवंक परमिशन ना न्ही गी म्हणालो. ताका वो भाव म्हणालो की हांगा रित्रेक आयलो तो भाव इनाशियो, देवाचें उतार दिवंक परमिशन जाय गी म्हणालो की. वय परमिशन आसतना देवाचें उतार दिवंक ना म्हणालो की. ताका ते तुमकां परमिशन आसा न्ही देवाचें उतार दिवंक, कित्याक दिनात गी म्हणालो. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां झुजा, लढाई करा, झगडें करा म्हणना हांव. ताणें सांगिल्ल्यान सूख आसा? सांगा. आज देवाचें उतार कितें म्हणटा? देवान कित्या खातीर हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशां मदलो विंचून काडटात. मनशांच्या तर्फेन देवा उजीर मनशां खातीर देवा उजीर सेवा करूंक, पदकां खातीर खाणिको आनी बलिदानां भेटोवंक तांकां नेमतात. देखून निरंतरी आमी तुमच्या खातीर विनंती करूंक आसा. निरंतरी आमी देवाक बलिदानां भेटोवंक आसात. निरंतरी आमी उलो मारूंक आसा. सोमिया देखून आमी सुखान हांव न्ही, जाय की तुमी चिंता जावं बरें तुमच्या मुखार न्ही. आमी खंयच्या घरांक भेट दिता, कोण आमकां मेळूंक येतात, कोणाच्या घरा आमी गेल्या मेळ्ळ्या आनी कोणें तांची तेसावां धाडल्यात, ती तेसावां हर एक दीस मिसा वेळार जेजू मुखार दवरता. तुमी सांगल्यात म्हणून न्ही. ब्रेस्ताराचे सकाळीं उठून 5:30 वाजता 6 वरार पयले मिसाच्या बलिदाना वेळार कितल्या घरांक आमी भेट दिवंक येता, कोणाक आमी भेटता, कित्या खातीर आमी मागता, सगळ्यांची तेसावां आल्तारीर दवरून तांच्या खातीर पयलें बलिदान भेटोवन आमी भायर सरता. आतां म्हाका समजता तशें केल्ल्या वरी मात्र देवाचें राज प्रगट जाता, देवाची कृपा देंवोन येता, देवाचो आदार तुमकां उदंड मापान मेळटा. देखून बुट्टी केला आसा न्ही, म्हाका हें करूंक आसा म्हणून हांव करता म्हणून चिंता जाल्यार हांव फाल्यांत रावयता. म्हाका हें करूंक पडटा, बोब मारूंक पडटा, सकाळ सांजमुसार उबे रावना, पांय वळटात म्हणून चिंतल्यार कांय प्रयोजन ना. पूण आमी करचें कित्या खातीर? पळया न्ही देवाचे उतार सांगता, तुमच्या आमच्या सर्वांच्या पदकां खातीर आनी देवाचो आदार जोडचे खातीर. मुखार ऐका. तोस अस्क जाल्ले नेमती सकड अस्कत. देखून एक याजक तो कांय पवित्र आनी कांय तो कांय शांत भाग्यवंत न्ही म्हणटा देवाचे उतार. भियेनाकात. तो अस्कत देखून ताणें भेटोवचें तें बलिदान ताच्या पदकां खातीर आनी नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कळवळाय दाखोवंक शकता. देखून आपुणूच
अस्कत आपुणूच पातकी म्हणून समजाल्यार मात्र हेर पातक्यांक तो कणवळाय, हेर पातक्यांक तो बुजवून, हेर पातक्यांक तो देवाच्या बॉक्साने दिवंक शकता. आणि हेच आस्कतकायेक लागून जशें परजच्या पातका पसत देखून एका याजकाचें काम, ताजें मागणें, ताजो सॅक्रिफायस, ताजें बलिदान, ताजो त्याग सगळो ताज्या पथकां खातीर आनी परजच्या पथकां पासत तशेंच आपल्याच पथकां खातीर ताणें बलिदानां भेटयचीं. देखून लोकांक कान घेवन भाव भयणीनो, देखून हांवें केदाळ भेटोवण्या वेळार तुमच्या सांगाता मेळोवन गांवचें गीत तुमी जाणात गे. स्वीकार करसो मी हे फूल जिनेन म्हज्या सुखाचे, दोळेन पडोवन वेचा पयले, करतो तें तुज्या मोगाचे. तुमी दूळ आमी दूळ, आमी सकड दूळ, पूण आमकां आमी देवाच्या हातान दवरतना, देव स्विकार करतना दूळ आसले कितें जाता, हांव आनी तूं आमी ताणें स्विकार केल्लीं फुलां जाता. आणि त्याच प्रमाणे मुखार एका 5वी वळ आमकां सांगता क्रिस्त जावन आसा श्रेष्ठ याजक. आणि तेच परी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतली. याजकांचो याजक, श्रेष्ठ याजक, राजांचो राजा, श्रेष्ठ राजा, याजकांचो श्रेष्ठ याजक एकलोच. कोण तो? कोण तो? कित्याक कुर्साच्या मोरणावरवी, रक्ताच्या वरवण्यावरी ताणें तुझ्या आणि म्हज्या आमच्या सगळ्या मनुष्य कुळाच्या पथकाचे पारीकपण जोड दिला, बॉक्साने जोड दिला. पळयांनी खंयच्याय धर्मान जोड दिवंक ना, भिये नाका. खंयच्याय जातीन जोड दिवंक ना, खंयच्याय मनशान जोड दिवंक ना, खंयच्या सांतांनी जोड दिवंक ना. कोणें तुझ्या आणि म्हज्या आमच्या पथकाच्या बॉक्साने जोड दिला? केवळ देखून जेजू सोवे आमचो एकवट. देखूनच मुखार एका ताका याजक म्हणून नेमला. त्या देवान ताका म्हणलें, देखूनच म्हणा तूं म्हजो पूत, म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हणला, परत्यान जेजू विशयान आनी एक कडेन अशें म्हणा, तूं ससनाक याजक, सासनाक, सासनाच्या ससनाक तूं याजक, मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. मेल्किसेदेक खाली नांवां ती कितें हांगा संवसारांतले याजक पळय रिटायर्ड जातात न्ही, रिटायर्ड जातात. पण देवान नेमिल्लेले याजक जावं दी, प्रवादी जावं दी, सेवक जावं दी, शिस्त जावं दी, आपोस्तल जावं दी, मनियारी जावं दी, रिटायर्ड जायनात. बायबलांत रिटायर्ड जाल्लो एकच एक मनियारी दाखया म्हाका. दाखया सांगा. अब्राम रिटायर्ड जालो गी, मोइजे रिटायर्ड जालो गी, आरोन रिटायर्ड जालो गी, जेजूच्या आपोस्तलांपैकी कोण रिटायर्ड जाल्ले? आजकाल रिटायर्ड जातात कित्याक मनशांनी विसला, मनशांनी नेमला, मनशांनी धांपला, मनशांनी रावयला. देवान विसलेले, देवान नेमलेले तांकां रिटायरमेंट, रिटायरिंग ना. कित्याक ते जावन आसा याजक, ससनाच्या ससनाक, मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचे. मेल्किसेदेकाचो वर्ग कोणे घडलो? देवान घडलो. कोणे विसलो? देवान विसलो. आणि त्या वर्गाचो जावन आसा श्रेष्ठ याजक जेजू. भाव भयणीनो, त्या जेजूसाची येवंक भियेनाकात, गळाय करिनाकात. कोणी तुमकां आडयतात जाल्यार तांकां लोटून सोडा. कित्याक देवाचे उतार सांगता तांकां आडयनाकात म्हणून. आनी कोणी सांगता तोंड नापा म्हळ्यार तांचे गण्य करिनाकात. तुम्ही येया, ताका उलो मारा आनी पळया. भर्तिमायेक जाल्लें घडीत, कुर्ड्या भर्तिमायेक जाल्लें अजाप तुमकांय जातलें. आनी जें कितें आमच्या पयल्या वचपांत आमी जेरेमिया प्रवादी मुखांत आयकलें, आयिल्लो लोक सरळ रस्त्यान फाटी वेतलो, रोडून आयिल्लो फाटी वेतना हांसून वेतलो. प्रेज द लॉर्ड. देखून जेजू ते मात्र हें साद. देखून जेजूक लागीं सरा आनी तुमकां खंडीत जावन कितें सुने आसचें ना. Somia kaniko moga tuja burgyancho din washikar sandyancho
माझ्या भावा बहिणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक म्हणता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. ये तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्रच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्ता सवें हांगा जमो जाल्या आम्हा सर्वांचे सरवणेपण आसकत काय सर आमची पातकां तुका आमी समर्पिता. ताच्या ह्या पवित्र बलिदाना मुखांतर तूं आमकां नितळ कर, आमची मनां तूं नितळ कर, काळजां निर्मळ कर आनी आमची कोडी निस्कळ कर. आमचे थंय येवन तूं बिडार कर आनी सदांच तुका महिमान दिवंक आनी सर तुज्या भुरग्यांनी तुज्या एकवटांत आसून जिवंक, एकामेकाचें बरेंपण एकामेकां वांटून घेवन जिवचें बरें मन आनी बरेंपण तूं आमकां लाभय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो, सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदान आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरेच्या उदारीत ताणें कोट घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताका ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्टमरान सुसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सुगट परगटुया जेजू जीवन जाला, जेजू रोया बापा, जेजूच्या मरणासो पुन्हा जीवनपणासो मी भक्तीपणे उडास करता. हो जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. बेनेडिक्ट सोळो आमच्या बगेन बापाक सर गवळी बापा ह्या जकां मनेरांक सेवकांक तुमी सून काडलेल्या सॉरी ह्या जकांक आनी तांच्या मुखांतर
वैसम्या तुवें एकठांय केल्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या प्रिती मोगान तूं वाडय. तशेंच पुणार जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची म्हाज्या सांगाती भगेन धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्पद्वेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय आनी संपूर्ण काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले तूं आमकां वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता रस वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका आमी शांती दिवया. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सवंक वेता. ती आमच्या जट्टी आनी केस्ताडेना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी म्हणजे सर मनशाकुळाचें पाप काडची ती शेळी त्याच भावार्थांत एकवटलेली आनी ह्या जेवणांत भाग घेतात तर आमी सर सुभागी. सुम्या तुवें भितर म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेसू तू ये काळजा तू ये बिडार करू तू ये तुझे समोर आयल्या तू खारा कोण रावल्या लागी ये तू वेगळी ये लागी ये तू वेगळी ये जेजू तू ये काळजा तू ये बिडार करू तू ये तुझे समोर आयल्या तू खारा कोण रावल्या लागी ये तू वेगळी ये लागी ये तू वेगळी ये. प्रार्थुया. सर्गीच्या भोवमोगळा बापा तुजेर आमची पातयेनी आमचो भावार्थांनी बरोबर असो तुज्या उतरां मुखांत तूं घटकर आनी तुज्या पुता जेजू ते आमकां जिवीत आसा म्हणलें तें सत आमी मानून घेवन ताका उलो मारून ताजो आदार आनी आशिर्वाद जोडून हेरांकी ताजे सशी येवंक एक वाट जायशें पृथ्वेचें मीठ जायशें आनी संवसारचो उजवाड जायशें आमकां तूं तयार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सर्पद्वेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी कोणाचो उगडास काण हांगासर आज तुमी मागलां तांचेर तशेंच तुमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.
वसून यात क्रिस्तच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड